देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची इतिहासावा हांव वाचून सांगता. जन्म दिवस आचरतात अलाइसा वा अलिसा अल्मेडा, जोसेफ फर्नांडीस संतकट्टे, ज्योति मार्गरेट उच्चिला, जेस्सी डिसोजा दहिसर, लुईस डिसोजा जोगेश्वरी, एलिजा रोच, जोआन तेक्केकेरे, अलाइसा अल्मेडा मुंबई, एमिल्डा सिक्वेरा कुलशेखर, जानेट रेशिमा डिसोजा मैंगलोर, मिशेल डिसोजा ऑस्ट्रेलिया. तुमकां सगळ्यांक जन्म दिवसाचे शुभाशय आनी देवाची आशिर्वाद आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. इग्नेशियस कस्तेलिनो, प्रेसिल्ला कस्तेलिनो, शंकरप्रा, पॉल आनी एफ्रेजा पसान्ना दहिसर, रॉबर्ट आनी जुलियाना मॉरास निड्डोडी, फेलिक्स आनी गीता फर्नांडीस शिरवा, रोशन आनी जेनिवीव अंद्रादे बिजय, सायमन आनी लूसी फोटाडो वालेन्सिया, वलेरियन आनी रोजी मंतेरो नाईगांव, लिओ आनी जोसेफिन डिसोजा मीरा रोड, रोज आनी गिल्बर्ट जॉन पिंटो बिजय. तुमकां तुमच्या काजाराच्या वार्षिक दिवसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, पवित्र दादीच्या मानाक जोसेफ डिसिल्वा आनी कुटुंब, शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट, आयरीन सिक्वेरा बदलापूर, लेस्ली लोबो पुत्तूर, रिचर्ड आनी ज्योति नोरोना मुंबई, फेलिक्स गीता फर्नांडीस शिरवा, रोजार लोबो मीरा रोड, बरी भलायकी जडलेल्या पासत, नवें घर जाल्ल्या पासत, जेस्सी डिमेलो आनी कुटुंब मीरा रोड, जोआन तेक्केकेरे, लूसी डी अल्मेडा, जूडी मार्गरेट, वायलेट डिसोजा परमनूरू, एल्मी मस्करेनस मैंगलोर, आल्बर्ट डिसोजा बांडूपू, क्रिस्टिन डिसोजा अंधेरी, सुनील मायकल ब्रह्मावर. आपल्या त्या साव बसत मिसान दितात. मार्गरेट आनी गॅब्रियल तावरो वालेन्सिया, मॅगदलिन लोबो कायकांबा बऱ्या भलायके बसत, वायलेट डिसोजा परमनूरू, एल्मी मस्करेनस मैंगलोर, आल्बर्ट डिसोजा बांडूपू, क्रिस्टिन डिसोजा अंधेरी, सुनील मायकल ब्रह्मावर. ही सगळीं बऱ्या भलायके खातीर आनी आपल्या त्या सावां खातीर. आतां सरलेल्या मालगड्यां बसत मिसां. पुलगतीन त्यात्म्या बसत मीस दिता सिल्विया डी कोस्टा कुवेट, देवादीन सिल्वेस्टर फर्नांडीस किनिगोळी, देवादीन अलेक्झांडर सिक्वेरा, देवादीन बेंजामिन आनी फ्लोरिन डिसोजा वालेन्सिया, देवादीन आल्बन आनी लॉर्ना मिरांडा, डॉमिनिक सिक्वेरा मुंबई, देवादीन डेविड आनी आंजेला पसान्ना दहिसर, देवादीन मोंतिस आनी फ्लोरिन पसान्ना दहिसर. कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यां बसत कुटुंबाच्या संद्या बसत मिसिता पावल पसान्ना दहिसर, देवादीन साबिना आनी सायमन डिसोजा दहिसर, देवादीन विक्टर आनी क्लॅरेन्स रोड्रिगस ताने, देवादीन मायकल पिंटो आनी विक्टर डिसिल्वा मुंबई, देवादीन रोनाल्ड फर्नांडीस आनी विना मोरास मुंबई. कुटुंबांतल्या सरलेल्या मालगड्यां बसत मिसिता रॉबर्ट मोरास आनी कुटुंब निडोडी, देवादीन एंटनी सिक्वेरा मैंगलोर, देवादीन मार्सेल पिंटो सुरतकल, देवादीन जेरोम आनी तेरेजा डिसोजा मुदरंगडी, देवादीन बल्तजार फर्नांडीस बायलूरू, देवादीन बेबी शामेल देवादीन बेबी शामोल डिसोजा पडील, देवादीन डेनिस रेगो मैंगलोर, देवादीन मार्गरेट डिसोजा निडोडी, देवादीन सिसिलिया फोटाडो डेली, देवादीन फ्लोसी फर्नांडीस डेली, देवादीन पास्कल मोंतेरो आनी आलन पावल उद्यावर. कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यां बसत मीस दिता मेबल कुटिनो मारेल पुत्तूर, देवादीन रॉबर्ट डिसोजा बहरेन, देवादीन क्लोटिल्डा अंद्रादे उर्वा मैंगलोर, देवादीन लॉरेन्स आनी रीटा लोबो दहिसर मुंबई, देवादीन कैथरीन लोबो मूडबेळे, देवादीन जोसेफ स्टॅनली पिंटो कुर्ला मुंबई, देवादीन शार्लेट श्रीकंठ तावरो पवाई, देवादीन फिलिप नेरी पिकाडो मुंबई,
देवादीन लिगोरी बाज, देवादीन विक्टर रेमंड डिमेलो, देवादीन रेमंड आणि मॅगदलिन डिमेलो, देवादीन इसिदोर आणि सोबिदा मेरी पिरेरा, देवादीन इग्नेशियस आणि रेमेडिया सिक्वेरा किनिगोळी, देवादीन ऑजवर्ल्ड पायस देरेबैल, देवादीन एलिझा डिसोजा उल्लाल, देवादीन लिली पिंटो उर्वा, देवादीन फेड्रिक विलियम लोबो बंटवाळ, देवादीन हॉवर्ड ब्रॅको अंधेरी, देवादीन फिलोमिना गोम्स सांताक्रूज, देवादीन चार्ल्स डिसोजा कंकनाडी, देवादीन पर्सी डिसोजा उडुपी, देवादीन रोजी सिक्वेरा चकाला, देवादीन मेरी आणि जेकब मार्टिस बँगलोर, देवादीन मेरी कुठिना वामंजूर, देवादीन सेलेस्टिन मेरी मोनिस, देवादीन एफ्रेम फर्नांडिस मीरा रोड, देवादीन डेनिस लुइस डिसोजा अंधेरी, देवादीन वलेरियन डिसोजा सांताक्रूज, देवादीन रेमेडिया डिसिल्वा दोमिली, देवादीन पौलिन डिसोजा सुरतकल, देवादीन कॅथरीन लोबो, देवादीन मार्गरेट डिसोजा कुद्री पादाऊ, देवादीन जॉन पॉल डिसोजा. ह्या त्या सवा सांगता आमची त्या सवा ह्या पवित्र वेदीचेर आमी दवरया आनी विशयी जावन कोरोना व्हायरस पिड्यावरील कश्टांतल्यान बसत आनी त्या वरवीं हर तरांचे तत्वार अनुभव करतल्यान बसत ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार भोव भक्तीपणी आमी मागया. वंदन वंदन सर्गीच्या देवा बापा, वंदन वंदन ताज्या एकल्या स्तुता, वंदन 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 जा पवित्रज्ञ, वंदन वंदन ससनाच्या ससा. आमच्या आज भजन आम्ही करूया, सगळ्या काळजांत ताची स्तुती करूया. देवाका आमच्या आज भजन आम्ही करूया, सगळ्या काळजांत ताची स्तुती करूया. ताळे आजूबारया गीता आम्ही गावया, देवाका आमच्या वंदिया. ताळे आजूबारया गीता आम्ही गावया, देवाक आमच्या वंदिया. वंदन वंदन वल्गीच्या देवा बापा, वंदन वंदन ताच्या एकल्या स्तुता, वंदन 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 जा पवित्रज्ञ, वंदन वंदन ससनाच्या ससा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भोव मोगाचे न्हू, आज भोव पवित्र त्रित्वेची दाबाजीक परब. ह्या परबेचे शुभाशय आनी सर आशिर्वादां तुमकां हांव मागतां. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या अवस्वरांत 19व्या वळीर एफेशियन्स चॅप्टर 2:19 आमी अशें वाचता, तशें आसता हेर जातीची तुमी ह्या फुडां परके न्हय, आतां तुमी देवाचे पर्जसवे सहा नागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे. पवित्र त्रित्वेचे फेस्त आचरचें म्हळ्यार देव एका कुटुंबांत जियेता. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो एक कुटुंब जावन एक कोटान जियेता. सर्गार देवाचें कुटुंब आसा, घराणें आसा. ह्या संवसारांत आमचेंच म्हणलें घराणें आसा, तें देवांत हांव नांव घेता आनी आमी देवाच्या घराण्याचे सांदे. हो संदेश आमी जाणून घेता. देवाच्याच घराण्याचो तो स्पिरीट, तो आत्मो आमच्या घराण्यांत वाळून दी म्हणून सांतीसीम त्रिंदातीचें आशिर्वाद कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं कश्टांतल्या सगळ्या मनशाकुळाचेर देवों दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता आसतना आमचें व्हडलें कुटुंब पवित्र सभा, आमची दियसीस, आमची फिरगस, आमचे वैयक्तीक कुटुंबां
देवान आशिर्वाद करच्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. ह्या मिसाचें बलिदान भक्तीपणी भेटोवच्याक आमची सुखी आमची अस्कतकाय अशें जावन आमच्या कुटुंबाचे एकवटा विरोध आमी केल्लीं पातकां आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षणें आमी जोडून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवेता फावो. सौम्या काकृत सौम्या काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सौम्या काकृत सौम्या काकृत. महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देव वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत कर. तू बापाच्या भुजात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा तुझ्या अखंडित जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुझ्या सासणीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या पवित्र आत्म्याक संवसाराक धाडून तुजो विचित्र घोट मनशांक उगडापो केलोय. खरो भावार्थ तुवें आमकां उसारूंक दिलाय. देखून सासणीक तृत्वसो प्रताप आमी आज गायता आनी तुज्या सत्तेच्या परसळीक किरणांनी तिचें एकवट वळखून तुमकां ते कांय जाणांक त्रिएका देवाक खालतेपणी आमी प्रणिपात करता. सगळ्या काळजान तुमची महिमा वाखणता आनी ही आमची भजन तुमकां मानवो म्हूण मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता
सासनाच्या सासना. आमेन. द्वितीनियम पुस्तकांतले वाचप. मोइजेन लोकां लागीं उलोवन म्हळें, देवान प्रतवेचेर मनशाक रचिल्ल्या दिसा थावन सुरू करून तुज्या जल्मा आदीं संपलेल्या पुर्विल्या काळाची सोदना कर. आकाशाची शेकान शेक सोदना कर आनी विचार, इतलें व्हडलें घडीत हाचे आदीं केन्ना पुनी घडिल्लें आसा? खंयच्याय काळार असली उतरां कोणें आयकल्लीं आसात? खंयच्या लोकान देवान उज्या मदें थावन उलयल्लो तो थाळो तुमी आयकलो तसो आयकला आनी तो वाचून उरला? खंयच्या देवान परिक्षा, खुनां, अद्भुतां, झुजां करून आपल्या बळिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र आनी एका राष्ट्रा मदलें काडून आपणाचें करून घेवंक धैर्य घेतलां? पूण हें सगळें सर्वस्परा तुमच्या देवान तुमचे पसोत इजिप्तान केल्लें तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां. देखून तुमी आज उडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत खसया. सर्वेस्पर जावन आसा देव, जसो वयर सर्गार तसो सकला पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. हांव हांव तुमकां दितां ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततेक बरेंपण लाभतलें. आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. जे देवान आपलें दायज कन्विसल्या ती खरीच भागी. जे देवान आपलें दायज करविसल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची. न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. जे देवान आपलें दायज करविसल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्परान आपल्या उतरान मळब रचला, आपल्या तोंडाच्या श्वासान अंतरळाची रचना ताणे केल्या. आपल्या एकाच उतरान ताणे सगळें रचला आनी आपल्या फर्मानान सगळें उबें केलां. जे देवान आपलें दायज करविसल्या ती खरीच भागी. आमी सर्वेस्पराची वाट पळेवनूच आसा, तोच आमचो आधार आनी आमचें ढाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवून तुजी दया. जे देवान आपलें दायज करविसल्या ती खरीच भागी. जे देवान आपलें दायज करविसल्या ती खरीच भागी.
सांत पावलान रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियाबरीत जिवानाक तुमकां व्हरून पावयना. बागर तो तुमकां देवाचीं भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताचे दायजाचे वारीसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्त सोवें देवाच्या दायजाचे सहवारीसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटली जाता तर ताचे महिमेचेय आमी वांटेली जावंक पावतले. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. Alleluia गाव्या सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जो आसा जो आसतलो आनी जो आसतलो त्या देवा. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी घुसाऱ्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. 11 शिस गलिलेयाक गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. जेजूक पळयतस शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचोंक नातुरलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. भोव मोगाचे न्हू सांत बर्नर्ड क्लॅरावॉक्स सांतिसीम त्रिंदादी विशांत अशें म्हणटा, होली ट्रिनिटी इज द किस ऑफ गॉड. भोव पवित्र त्रिंदाद देवाचो उमो. देवाचो उमो म्हणटा आसतना देव बाप देव पुताक उमो दिता. आनी हो उमो जावन आसा पवित्र आत्मो. सांतिसीम त्रिंदाद पवित्र तृत्व म्हळ्यार देवाचो उमो. देव बाप देव पुताक उमो दिता आनी तो उमो जावन आसा पवित्र आत्मो. देव बापा आनी देव पुता मदें आसो अखंडीत तुटा नासलेलो बांध आनी अदृश्य दोळ्यांक दिसनासलेलो मोग पवित्र आत्मो जावन आसा. देव सांतिसीम त्रिंदाद म्हणल्यार त्या कुटुंबांत जियेता आनी ह्या कुटुंबांत हांव न्हू हर एक कुटुंब म्हजें आनी तुजें आनी ह्या संवसारांतलें हर एक कुटुंब नांव घेता म्हणटा पवित्र पुस्तक. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 3 वळी 14 आनी 15. Ephesians chapter 3 verses 14 and 15. ह्या पासत
हांव बापा हुजीर सरपडोवन मागता सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपले नांव ताजे तावन घेता ताचे थावन घेता म्हणजे देव बापा थावन घेता कुटुंब मोगाचें न्हू आमी इंग्लिशान कुटुंबाक फॅमिली म्हणटा फॅमिली म्हणटा आसतना थंयसर अक्षरां आसात FAMILY F म्हळ्यार फादर A म्हळ्यार अँड M म्हळ्यार मदर I म्हळ्यार आई हांव L म्हळ्यार लव Y म्हळ्यार यू फादर अँड मदर आय लव यू कुटुंबांत आसा आवय बापूय भुरगीं प्रायवंतां भाव भयणी कुटुंबाची आमी सांगाता मेळोन एक घराणें जाता एक कुटुंब जाता आमच्या जिवितांत जायते फ्रेंड्स आमकां आसात आमी फ्रेंडांक फ्रेंड म्हणटा FRI म्हळ्यार फ्राय म्हणजे फ्रेंड आमच्या हातांत पयशे आस्त बदीक देणी आसता आसतना आमच्या सांगात आसतात आमकां खाली करतात फ्रेंड एंड्स गर्लफ्रेंड जावं दी बॉयफ्रेंड जावं दी कितलेय आसूं दी संवसारांत कसलेय दुसरे संबंद जावं दी अखेर जातात पूण फॅमिली एक कुटुंब एक घराणें अखेर पर्यंत बाळटा आनी आमकां सर्गार एक घराणें आसा देव सांतिसीम त्रिंदादीचें घराणें तें कुटुंब देव बाप देव पूत आनी देव पवित्रात्मो एका कुटुंबांत जियेता देवा बापाथंय देव पुताथंय आनी देव पवित्रात्म्याथंय जीव आनी मोग व्हाळटा देवा बापा थावन देव पुता आनी पवित्रात्म्याथंय देव पुता थावन देवा बापा आनी पवित्रात्म्याथंय पवित्रात्म्या थावन देवा बापाथंय आनी देव पुताथंय देव आत्मो जावन आसा आमी गेल्या त्या हप्त्यांत पेंतेकोस्ताचें फेस्त केलें पवित्र आत्म्या विशयांत आमी नियाळ केलो पवित्र आत्म्याचें फळ हें म्हणटा पवित्र पुस्तक गलातकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 22व्या आनी 23व्या वळीर गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 and 23 पूण आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वादमन सांतिसीम त्रिंदादीच्या त्या घराण्यांतय आमी एकवटलेल्या वेळार आनी आमचें घराणें सांतिसीम त्रिंदादीच्या त्या घराण्याच्या कुटुंबाच्या आदर्शकाल बांदून हाडल्या वेळार सांतिसीम त्रिंदादी थंय एकामेका थंय व्हळचे पवित्र आत्मो सो मोग आनी तो बांद तो एकवट आमच्याय कुटुंबांत वळटा पवित्र आत्म्याचें फळ हें म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या फळाचें लक्षणां ही आमी पळय सभेन 12 म्हणटा मोग संतोष शांती दयाळाय सोंसणीकाय उदारपण विस्वासीपण सादेपण स्वधमन निश्कळपण मनसुगी आनी बरेपण हे निरंतरी कुटुंबाच्या सांद्यांत एकामेका थंय तें व्हळटा देव बाप म्हणटा आसतना देव बापूय आनी आवय देवाक लिंग ना तो आत्मो आमी वाचता जुआंव जेवांजेलान 4थ्या वसरांत 20 आनी 4 वळीर जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24 जुआंव सवांजेल अवस्वर 4 वळ 20 आनी 4 देव आत्मो देखून देव आत्मो मोगाचें न्हू देव आत्मो म्हणटा आसतना पवित्र आत्मो तसो न्ही देव पवित्र आत्मो तशें न्ही देव आत्मो देव बाप आत्मो देव पूत आत्मो देव पवित्र आत्मोय आत्मो आत्मो म्हळ्यार दोळ्यां दिसना देव आत्म्यान जी येता आनी त्या देव आत्म्यातय ते एक जाण आसात जर तर देवाक आमी विचारलें तूं कितें जावन आसाय देवाची जबाब जावन आसा हांव देव जावन आसा हांव सांतिसीम त्रिंदाद जावन आसा देवाक विचारलें सवाल मोइजेन त्या जळत्या बल्यांत देवाचें दर्शन जाल्ल्या वेळार निर्गमन बूक अवस्वर 3 वळ 14 आनी 15 देवान मोइजेक म्हळें जो आसा तोच हांव एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 14 and 15 देव जबाब दिता जो आसा तोच हांव ताचो अर्थ कितें देव म्हणटा हांवूच आल्फा आनी ओमेगा उगडापणाच्या बुकांत पात्मोस कुद्रार जेजूच्या मोगाच्या अपोस्तलाक सांजू हांव जाल्ल्या दर्शनान देवान ताका म्हळें हांवूच आल्फा आनी ओमेगा
आल्फा म्हळ्यार आरंभ, ओमेगा म्हळ्यार अंत. देव आरंभ आनी अंत. म्हणजे देवाक पास्ट, प्रेझेंट आनी फ्युचर म्हणल्यार 3 टेन्स नात. म्हणजे 3 काळ ताका नात. भूतकाला, वर्तमान काला आनी भविष्यात काल आमी म्हणटा. ताका तशें ना. देवाक सगळें हियर अँड नाव, एवरीथींग इज प्रेझेंट. देव खंयचे आराम करच्या पयलेंच देव अंत जाणा. देवाचेच काळ आनी शेकडे. देव संपूर्ण आटापून आसा. जर तर देवाक आमी म्हळें देव मोग म्हळ्यार देव भरोन वमतांच्या मापान मोग. देव मोगाच्या की व्हरतो. जर तर देवाक आमी म्हळें देव म्हळ्यार शांती, भरोन वमतांच्या मापान शांती आनी ताच्या की तो व्हरतो. जर तर हांगासर एक काल्स आसा उपरांत तुमी पळयतात दाकारोस वच्ची काल्स हांगासर हाडल्यार हांवें तुमकां म्हळ्यार ती काल्सच तितलीच ती. ताचें व्हरतें कांयच ना. तितलीच ती काल्स. कितली व्हड आसा, कितली रुंद आसा, कितलें तातूंत लोहा आसा, मेटल आसा, तितलीच. पूण देवा विशयांत आमी सांगता आसतना देवाक हांवें आनी तुवें आटापिल्ल्या बरी ना. कित्याक म्हज्या मतीक, म्हज्या कुडीक, म्हज्या भोगणाक, म्हज्या चिंतनाक एक परिमीत आसा. देर इज अ लिमीट. फॉर गॉड देर इज नो लिमीट. ही इज अनलिमिटेड. आनी हो देव मीत नातलो, अपरिमीत देव. अपरिमीत तरान मोग, शांती, पदवी, सकत, बोळ, महिमा, उजवाड जावन असो देव सांतीसीम त्रिंदा दितें येता. देव बाप संपूर्ण तरान तो देव. विशिश्ट तरान प्रत्येक रितीन, वैयक्तीक रितीन देव ताजे लागीं आमी संबंध दवरूंक शकता. देव पूत सोमी जेजूय. देव पूत म्हणटा आसतना केवळ पूत मात न्ही, धुवय. देव पूत म्हणटना देवा बापा तावन उब जालो. देवा तावन देव, उजवाडा तावन उजवाड. देखून देवा बापा तावन सोमी जेजू पूत उब जाता. सासनीक बाप तो. म्हणजे निरंतरी देव पूत बापा तावन उब जाता. आनी पुता तावन आनी देवा बापा तावन पवित्र आत्मा निरंतरी तो उब जाता. निरंतरी व्हाळटा. तिगी जण वैयक्तीक रितीन, विशिश्ट रितीन, प्रत्येक रितीन देव. पूण ते सांगता एकच देव. हो जावन आसा एक वर्तो मिस्तेर. हो मिस्तेर मोगाचे न्हू आमी सुटोवंक या परिहार करूंक आमी प्रयत्न करचे न्ही. बगार आमी आमच्या जिवितांत जियोवंक प्रयत्न करचे. सांतीसीम त्रिंदादीचें जिवीत म्हजें थंय, तुजें थंय तें वाळोन येजय. आनी आमी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आनी कुटुंबांत सांतीसीम त्रिंदादीचें जिवीत आमी जियेचें. देखून आमकां गरज आसा पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 8व्या वसरांत 14व्या वळीत तावन आमी अशें वाचता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14 ऑनवर्ड्स. जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलून व्हरता तीं जातात देवाचीं भुरगीं. मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी आमी संकश्टाच्या काळार आसा. थोडा संख्यान लोक आस्पत्रेंत आसा आनी थोडो लोक घरांनीच आसा, पिड्यांत आसा. जायत्या तराचो तत्वार सांगता आसा भिरांत, कवजिणी, अपधैर्य अनुभव करना आसा. एक कुटुंब आस्पत्रेंत जावन म्हाका फोन करता. एक आवय, ती प्राय जाल्या तिका, पूण ती म्हाका आस्पत्रेंत जावन म्हणटा फादर आमी 10 जाणां एकाच घरचीं आसा. आवय, बापूय, पूत, सून आनी तेंची 2 भुरगीं, धूव आनी जावय आनी तेंची 2 भुरगीं, 10 जाणां आस्पत्रेंत आसा. आनी ती भियान ती म्हणटा फादर आमकां कोण आसा, आमकां कोणी नात फादर, कोणी नात हांगासर जेवण आनी दिवंक ह्या खंयचे गरजांनी आमकां कोणी नात. पूण तिका हुस्को तिच्या कुटुंबाच्या सांदासून एक फावटी घोवा लागीं वता, एक फावटी पुता लागीं, सुने लागीं, ताच्या भुरग्या लागीं, दुये लागीं, जावया लागीं, ताच्या भुरग्या लागीं दुसऱ्या रुमांत आसा थंयसर आस्पत्रेंत वता. सगळ्यांची जतन घेता. तीच पिड्यांत आसा. तिकाच कंकली येता, उस्वास काडून कस जाता आनी रडटा. पूण तरी तांच्या लागीं वचून ती मागणें करता आनी ती तिचे कश्ट म्हज्या लागीं सांगता आसतना मोगाचें ना. म्हज्या नियाळाक आयिल्ले पवित्र पुस्तकाचीं उतरां. सासनीक मोगान हांव तुजो मोग करता. जेरमाया प्रवादीचो बूक, जेरमाया प्रवादीचो बूक 30 आनी 1 वसर 3री ओळ. देव बाप काकुतीचो बाप. देव मोगाचें न्हू एका बापाय सारक्या काळजान आमचो मोग करता. एका आवय सारक्या काळजान तो आमचो मोग करता. हांव तुमचो सासनीक मोगान मोग करता म्हणटा देव. एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत गी, ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. इजाया प्रवादीचो बूक 40 आनी 9 वसर 15वी ओळ. आनी 16 बाबडीर सर्वेस्पर देव म्हणटा हांवें तुका म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांतयलां. तूं म्हजोच, तुजे वणदी म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. इजाया प्रवादीच्या बुकांत 50 आनी 4 वसरांत 10व्या वळीर
पर्वत फोडून वेती दोंगर हालोंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग केदींच तुजे तावन हांव काडचो ना म्हजो शांतीचो करार तुजे तावन तो हालचो ना देव कितल्या मोगान तो उलयता म्हाका जेन्ना त्या भयणीक म्हाका सांगूंक बगलें केवल तीच देवाचीं उतरां इसाया प्रवाचीचो बूक 3:4 वळ Isaiah chapter 43 verse 4 हांव तुजो मोग करता म्हज्या दिश्टीन तूं मोला दीक देखून तुज्या बदलाक हांव राष्ट्रांक दितां तुज्या जिवा बदलाक हांव मनशांक दितां मोगाचें न्हू सांतिसीम त्रिंदादीचें फेस्त करचें म्हळ्यार हांवें आनी तुवें जाणा जावचें हांव आनी तूं देवाक कितल्या मोगाचें गी म्हणून देव निरंतरी आमकां ताच्या दोळ्या मुखार दवरून काडून आमचो तो मोग करता आमी ताच्या घराण्याचे सांदे ताच्या कुटुंबाचे सांदे देखून देव बाप आपल्या पुता थंय वळटा आपल्या पुता थंय म्हणजे ताच्या पुता थंय धुवान थंय तो वळटा पवित्र आत्म्या थंय मोगाचें न्हू आमकां ही जाणवाय मेळटा आमी देवाची भुरगीं तेन्ना मोगाच्यान आमची भिरांत कावजणी सगळी नपय जाता देखून मंदर संदेशर रोमाकारां मदल्या पत्रांत 8व्या वचनांत 15व्या वळीत तावन देवाचें उतर म्हणटा Romans chapter 8 verse 15 कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरी जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना देखून मोगाच्यान ह्या कोरोना व्हायरस खरगा वेळार कसली पिडा आमकां येवंक पुरो कसलो तत्वार आमकां येवंक पुरो कसली समस्या आमकां येवंक पुरो मरणांतीक रितीन आमी मरणाक तयार जाल्यार जावंक पुरो तरी मोगाचें न्हू आमचो भरवसो आमकां निराशी करिना आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या ती आमी जाणा जाता देव आमचो मोग करता देव आमच्या सांगात आसा आमी त्या देवाच्या घराण्याचे सांदे त्या कुटुंबा विशयांत हांवें तुमकां सांगलें मोगाचें न्हू ती आतां बरी जावन घरा आयल्या आनी ती म्हणटात फादर देव बाप आमचो आमच्या सांगाता आसलो समी जेजू आमचो आमच्या सांगाता आसलो ताणें म्हाका सांगात दिलो पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसलो देखून आमी भियोना खावजेवना आमी रडल्या जायतें आमी रडोन देवा लागीं मागलें आनी देवाचो सांगात आमकां अनुभव जालो आनी हो म्हयनो माय म्हयनो मोरयेमायाचो सांगात आमकां जालो सांता भक्तांचो सांगात आमकां जालो मोगाचें न्हू सांतिसीम त्रिंदाद एक कुटाम आमी त्या कुटुंबाचे सांदे मोगाचें न्हू हो अनुभव म्हाका तुका जाल्ल्या वेळार आमी मोगाचें न्हू आमच्या भियांत थावन आमी सुटका जावन घेता आमच्या खावजेणेंत थावन आमी सुटका जावन घेता हर एका अपधैर्यात थावन आमी सुटका जावन घेता स्वामी जेजू ह्या संवसारांत जिवन आसतना मोगाचें न्हू तो देवा बापाचीच ती खणवळाय ती काकूत ती दया तो मोग घेवन ह्या संवसारांत आयलो देखून तो वेता कोडकारां पळयल्यानच तो म्हणटा हांव खुशी व्हरता तूं गूण जा कोडकारां तो व्हडा मोगान आपडटा हेर तरी कोडकारां आपडूंक येतले कित्याक तो कोडकार तेजे हांग कुसला खंय ती पिडा आपणा लागता कोणा म्हणून पूण मोगाच्यान जेजू आपडटा आसतना त्या कोडकाराची कोडीची पिडा जेजूक लागना बगार जेजू थंय आसचें देवा बापाची दया खाकूद त्या कोडकाराक आपडता स्पर्श करता आनी तो कोडकार बरो जाता समी जेजू त्या लाजाराच्या घरा गेल्ल्या वेळार त्या मरणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार मोरयेचें आनी मार्थाचें दूख पळोवन समी जेजू रडता कित्याक तो रडलो मनशा सैमांत तो रडलो तो देव तरी आपले देव सैम बगलेक धरून आपणाकच तो खाली करता आनी मनशा सैम घेता आनी मनशा रुपान तो प्रायन आनी जाणवायन वाडलो म्हणटा पळय पुस्तक लुकाचो वांजेल 2:50 वळ लूक चॅप्टर 2 verse 52 जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो मोगाचें न्हू ह्या विशयांत काली हांवें नियाळ केलो कशें समी जेजू देव जावन आसा पदवेदार सत्यवंत आनी सगळें ताका ते देवाचेच सैमाची लक्षणां आसात तर तो ह्या संवसारांत आसतना प्रायन आनी जाणवायन कशें वाडचें देव जावन आसतो समी जेजू आपल्यान देव सैम बगलेन दवरता जर तर हो बूक मोगाचें न्हू हांवें तुमकां दाखयल्या तुमी हांवें विचारलें हें कितें म्हळ्यार तक्षण तुमी सांगतात हो बूक आनी बरेंकन पळयल्यार कळटा हो मिसाचो बूक जर तर मोगाचें न्हू दोळ्यांक एक वस्तूर बांदलें तुमच्या आनी तुमकां हो बूक सांगलें आपूण पळया म्हण आपडलो तुमी विचारलें हें कितें मोगाचें तुमकां वेगळी समजना जायतें आपड उक्तें करना आनी परत पळोवन हो बूक म्हण तुमी सांगेत म्हणजे दोळ्यांक दिसनातल्या वेळार स्पर्शसो तुमकां आसच्या त्या सत्तेचो तुमी उपयोग केलो त्याच रितीन देव आपलें देव सैम म्हणजे समी जेजू देव जावन आसलो आपलें देव सैम बगलेन दवरून मनशा रुपान जिवन मनशाच्या त्या सैमान प्रायन आनी जाणवायन वाडलो कसो तो वाडलो सकाळीं वेग्गी वटोन कुड्यार वचून तो मागणें करतालो राती सांजेर मागणें करतालो लोकां मदें अजापां विजमितां करतना दिमयेर पडोन हात वयर करून देवाक अर्गां आनी होकळाप दिवन देवाच्या एक पोटान तो जियेतालो
आनी देखून देवा थावन ती दैवीक सगत ताचे थंय वळटली आनी ताचे थावन लोकां थंय ती वळटली. लुकाचो वांजेल 6:19 वळ म्हणटा. लूक चॅप्टर 6:19. लुकाचो वांजेल 6:19. सोमिया जेजू थावन दैवीक सगत वळटली आनी सर पिडेस्तां ती गुण करतली. देवसार लागलेल्या सुडका दितली आनी समेस्तांक बरी करतली. तर मोगाच्या सांतीसीम त्रिंदादी ते फेस्त आमी करचे म्हळ्यार त्या सांतीसीम त्रिंदादी थंय हांवें आनी तुवें एकवटान जियोवचें. देखून आमकां पवित्र सभा शिकयता आमी कुर्साचो गुर्त काडूंक ह्या सांतीसीम त्रिंदादीचो गुर्ती आमी म्हणयेत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणटा आसतना आमी आशिर्वाद दिता. एका बोटान करता थोडी जाणां, पूण मोगाच्या सगळे हात आमी आशिर्वाद दिवचे. बापाचे आशिर्वाद म्हजेर, समिया जेसूचे आशिर्वाद म्हजेर, पवित्र आत्म्याचे आशिर्वाद म्हजेर, सांतीसीम त्रिंदादीचे आशिर्वाद म्हज्या कुडीचेर, म्हज्या कुडीच्या हर एका विश्वांचेर, म्हज्या हर एका करण्याचेर. देखून आमचें जिवीत आराम जाता. सांतीसीम त्रिंदादी थंय पवित्र स्नान आमी घेता. आमी मरता आसतना आमी त्या मोरच्या व्यक्तीक आनी मेल्या उपरांत त्या मोड्याक सयत आशिर्वाद घालता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आमी देवाच्या हाजरपणांत आमी दियसे. देवा बापाच्या मोगांत समिया जेजूच्या त्या सडवणे थंय पवित्र आत्म्यान तेंच्या अभिशेकाक आमी जियेसे. देवान मनशाक रस्तो आसतना कसो रचलो? उत्पत्ती बुकांत 1 वसरांत 20 आनी 6 वडीर आमी वाचता. जेनेसीस चॅप्टर 1:26. आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया. पळया, देव म्हणना म्हज्याच सारकें आसा, आमच्या सारकें आसा. देव बापाचो सारकें म्हजें थंय तुजें थंय आसा. समिया जेजूच्या सारकें आसा, पवित्र आत्म्याच्या सारकें आसा. म्हणजे देव बाप म्हळ्यार देव बाप आनी आवय. समी जेजू म्हणटाना देव पूत आनी देव धू. पवित्र आत्मो म्हणटा आसतना तो पवित्र आत्मो म्हजें थंय तुजें थंय आसा. आमी एक फावटी प्रायेक पावल्या उपरांत 18 वर्सां जाल्या उपरांत समी जेजू ल्हान थावनचो प्रायन आनी जाणवायन वाडलो. प्रायन आनी जाणवायन वाडल्या उपरांत आमी मोगाच्या निरंतर उडास दवरची. म्हजें थंय देव बापाचें, देव आवयचें तें सैम म्हजें थंय आसा. हांव ताच्या स्वरुपाय आसो, ताचे सारकें आसो, ताचे थावन आयिल्लो. आनी म्हजें थंय समिया जेजू थंय आसचें तें मोवाळ, दयाळ, काळीज म्हजें थंय आसा. हांव एक देवाचो पूत, हांव एक देवाची धूव, हांव ही देवाचो तो पवित्र आत्म्यान अभिशेक जाल्लो. ताची सुरपाय ताचे सारकें म्हजें थंय आसा. आनी असल्या मनोभावांत आमी कुटुंबांत जियेल्ल्या वेळार हर एक आवय आपली जबाबदारी बऱ्या हातान पाळटा. हर एक बापूय, हर एक भुरगो, हर एक प्रायवंतां, हर एक भाव भयणी म्हाका आमचें कुटुंब खरेपणी देवान आशेल्ल्या बरी जाता. हेच विशयान म्हाका सांपावला मुखांत देव आमचे लागीं उलयता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 2:19. एफेशियन्स चॅप्टर 2:19. तशें आसता हेर जातीची तुमी ह्या फुडां परकी न्ही. मोगाच्यान हेर जातीची जे कोण मोगाच्यान वेगळा सार आशेतात, घोव बायलां या आवय बापूय भुरगीं झगडें करतात, विधेयपण ना, एकवट ना, आमी मोगाच्यान देवाचें उतर म्हणटा आमी तसली न्हय. बगार परदेशी न्ही. आतां तुमी देवाची परजे सवे सहा नागरीक देवाच्या परजे सवे देवाच्या घराण्याचे सांदे. देवाच्याच घराण्याचे सांदे मोगाच्यान हेच आमच्या जिविताचो शेवट उद्देश आमच्या काळजांत दवरून घेवया. सांतीसीम त्रिंदादीचें जिवीत वैयक्तीक रितीन आमी जियेवया, आमच्या कुटुंबांत आमी जियेवया, आमच्या समाजांत, आमच्या मनशा कुळांत आमी जियेवया. मोगाच्यान एक दीस सर्गार देवाच्या घराण्यांत ससनाक जियोवचे भाग आमकां हर एकल्यांक फावो आसा. ह्या बरवशान दैवीक संतोषान, आनंदान आनी शांतीन उमाळोवन आमी जियेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी उसारया. सतमंता देवाक सरपती दरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्यास पुताक आमच्या समियाक जो पवित्र आत्म्यावर गर्भे संभवलो, अवंकार मर्येतान जल्मलो, पोंस प्लतेका ताणें कससले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसेसा मेल्यांतलो बचून जिवन जालो, सर्गार चडलो, सरपतीदार देवपाच्या उजव्या बसला, थंय तान जुयांची मेल्यांची झडती करूं येतलो. सदमंतां पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पथकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमीन. हाडून आयल्या तू
मागता तुझे लागी हात की निर्भागी हे मागता तुझे लागी हात की निर्भागी भावा भयणीनो आमी बेठोवचें हें मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवा समेत सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदार सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा भावार्थान आनी मोगान पवित्र तृत्वेचें नांव उसारून तुका भेटयता ती ही देणी आनी आमच्या काळजाची मागणी तूं व्हडा मोगान स्विकार कर आनी हांचे वरवीं आमीच तुका सदां वपलालें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव एकलोच सर्वेस्पोर पूण तुमी एकच देव आसता एकच सण न्हय बगार एकच देव सैमाचे तेग जण. तुवें उगडापो करून दाखयलोलो हो तुज्या महिमेचो कूट आमी तिरभवार्थान सतमनता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची ती संतर नसलेली महिमा खालतेपणी वळखून घेता. खऱ्या आनी सासणाच्या देवा हे एकल्या जाणाचो एक शेगूण आनी ते गायचे एकच सैंब आनी समा सारकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता. हेच महिमा वाखणून देवदूतांनी सर्गींचे दळबार एका स्थळान तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ लागीं पावतच ताणें आपलो मीठ मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा.
भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. मोगाळ बापा, आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी समरमतां. जेजू मेलो, मेल्ल्या मदें देवलो, पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हणून आमी परगटतां. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता. तें बलिदान, ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा, तुवेंच तुज्या पवित्र सभेक दिल्ल्या भलयेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी कालसेंत वांटो घेतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकेच कुडीन मैपसान एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मानाक जेजू सभे एक जिवी बली आमी जावंक निर्मी. बापा, सांचे खातीर ही भेटवणी आमी करता, त्या समेस्तांची काकूत कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाची, पेटर पावल आमच्या गवळ्या बापाची, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर हांग हे भेटवणी करतल्या समेस्त तुज्या परजेची काकूत कर. शकी क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची तूं दया कर. कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं मरण पावल्या सर आमच्या भाव भयणी पासून आमी मागता. बापा, सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राजांत घे. दयाळ बापा, अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जोसेफीचो निश्कळवंत पती, तुज्या धर्मता आनी भक्तां बराबर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत सुजे फर्नांडमेट्स, एसविडीचे मार्तीर, तांच्या समेस्तां बराबर आम्हा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राज्यांत पाचकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रचने बराबर आमी तुका वाखाणूंक फावो. त्यास क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताजे उद्देशीं सगळे बरे वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सम्या जेजू सभे मेळोन सर्गींच्या देवा बापा लागीं आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिव्या. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप करतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त, देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती, ह्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमकां फावना, तुमच्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. काळजां म्हज्या सुम्या ये तूं म्हज्या दुनिया आत्म्या म्हज्या सुम्या रास्तूं कर म्हज्या दुनिया ये तूं म्हज्या सुम्या फांकय प्रकाश तुजो नाव नाय काळोख म्हजो अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे आमी करया. दोळे धांपया. दर्शन आमी घेवया देव बापाचे, सुम्या जेजूचे आनी पवित्र आत्म्याचे संपूर्ण अखंड एकवटांत मोगांत शांतींत आनी संतोशांत जियेन आसात. तेंचं जिवीत आमकांय फावो कर म्हण आमी मागया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा, मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हण हांव पाती येतां. हांव पाती येता. ह्या वेळार ह्या वेळार पवित्र कुंभार सेवंक पवित्र कुंभार सेवंक म्हाका असाध्य देखून म्हाका साध्य देखून आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत येवन राव. म्हज्या काळजांत येवन राव. शांतीसेम त्रिंदा दितय शांती सेम त्रिंदा दित म्हाका एकवटाय. म्हाका एकवटाय. बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याचे बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याचे जिवीत जिवीत म्हजें थंय वळाशें कर. तुजे तें वळाशें सम्या जेजू सम्यान जेजू तुजे थावन म्हाका तुजे दान केदींच मेकळो जावंक सोडिनाका. केदींच मेकळो जावंक सोडिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, ह्या दाबाजीक परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएक देवाक भावार्थान परिपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान अधीक आनी अधीक आमकां भर आनी तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक संपूर्णयेन एक कर. हे परी ह्या संवसारांत भावार्थान चलता आसतना आनी शेकी सर्गार तुमकां रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र तृत्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाखाणणी जावं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र आत्म्या. जय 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 प्रिय